3, 2, 1. Guys, good afternoon. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे न्हू बरी? आमी हाय बरी सगळी. म्हाकाय जोर येयला आयज, मम्मीकूय जोर येयला, देनाकूय जोर येयला. मे बी कालचे टायर्डनेस काय कितें तें खबर ना. सो तेका आयज इस्कॉला धाडूना आनी आयज कितें जातोलें कित्याक इस्कॉला गेलो जाल्यार मागीर दुसऱ्याकूय भुरग्यांक मागीर व्हरता न्हू हें व्हायरल न्हू तो बरो जायना. तेका लागून आयज धाडून ना. म्हाज्यान साप उलोवंक बाय जायना. तावो बी पडा. राती बी बरी हालोली. सकाळीं उठ म्हणल्यार सारको तावो गियोंकूय मेवना. टॉन्सूल बी फुल्ली दिसता सारकें. सो म्हणल्यार आयज वचपा जाल्यार मिस्टी दोतोरागेर घेवन मिस्टीकूय व्हरोना दोतोरागेर. म्हाज्या जिवा बरें ना तेका आनी कशें व्हरतलें. सो तेका लागून तेकाय व्हरोना. चोयतलें आनी आयज पावस सकाळींसून पावस सारको चड. आनी आतां हें घेवप बोहला हांव ते गेलें तेगे न्हू तुबी घेवपा साक कुसता गो. हाती पांयां धरून घालताय मागीर अर्दी पोटाक अर्दी भायर तें मागीर सारकें आखी पोटाक प्रॉपरली वखद घेयलो जाल्यार भिरांतून आलो न्हू तेगे घेवपाक कुसता ते गेले. मम्मी फोनार उलयता. सो तेगे जाले उपरांत तेगे दवरतली कित्याक तें खबर ना हांव वखद घेवन आहा म्हणून. आतां हाडला चोयला चोवपाक. कितें रे कितें तुका घालना दी मामाक जोर येयला मामा जोर येयला. मामा होकली मारता. मामा नाका उलयता. सो चोय आयज कशें कितें ना गो. मागीर चोयतो कशें कितें तें. आयज ब्लॉग कमेंट्स केला खूंय एंड कोत्तो तें म्हाकाय खबर ना. सो चोयतलें मागीर मेळटा तुमकां. ओके आयज तुमकां हेचे आत मेळटा. आज जालें सांजची आनी तूं पावस पडटा भायर सांगो तुमकां सारको चड. आयज सकाळींसून पावस आनी बाबाकूय आमी इस्कॉला धाडूना न्हू. बरो जालो पावस सकाळींसून सामको चड पावस सारको दिसपा भायर पावस कसो. आनी आज मामी पोळे काडटा दाखयता. पोळे काडटा सांजचे च्या काय चोयल न्हू मामी पोळे काडटा. आज जाले 4:30 कशी आनी ती पोळे काडटा च्यायेक. आज पावसाळे न्हू सो पोळे बी अशें सिजनान कोत्ता ना. रेसिपी बी कांय शूट करूं ना म्हाजी वाज हितू येना गॅस पेन बुताडकें कहें. सो आख्खे कमेंट आन्सर करूं जाल्यार कालच्या ब्लॉगाचेर एक कमेंट येयलोलो की मागे विडियोचेर न्हू ते क्लिपिंग्स येता ना एड्स येता कहले ना सॉंग प्रमोशन येता पळय ती बरी येना म्हणून. सो मागीर एकली यूट्यूब मेंबरान सांगलें तुका तेका कमेंटार सांगलें यूट्यूबाचेर एक हें आसा तो तुका एड बी चोवपा नाका जाल्यार तुमी ते कोली पे घेवपा जाय पे करूं जाय कितें तूं थोडे अमावंट. सो दॅट तुका आनी कहले एड बी पोवपा नाका तुका आनी ते मागीर पोवपा एड बी तुका येवपा नाका. तूं ऑलरेडी पे केला हें ना तुका डिस्ट्रॅक्शन. पे केल्या उपरांत तुका आनी एड बी येवपा ना. तुका कितें चोवपा जाय तूं आख्खें हेंच येतोलें चोवपाचें आख्खें पूण एड बी येवपा ना म्हणून. सो तेणी सांगलां तें बी करेक्ट. तूं अपग्रेड कर तुगे यूट्यूब. सो अपग्रेड केली जाल्यार तुका एड्स येवपा नाय. ओके आनी सेकेंड थिंग म्हाका सांगो जाय आहलो तेणी सांगलां तें बी करेक्ट. ओके आनी हांव सांगता तें डिफरंट. आमी विडियोज घालता तेन्ना आमी डिसायड करिना की खंयच्या टायमार एड येतलो खंयच्या टायमार एड येवपा ना आनी खंयचो एड घालतली ना खंयचो सॉंग प्रमोशन घालतली ना खंयचें कितें घालतली आमी तें कांय डिसायड करना. आमचें कितें कॉन्टेंट आसता पळय आमी एडीट करता म्हणटा पळय एडीट म्हणल्यार कितें आसता आमगे विडियो करता पळय ते हिंगा एक क्लिपिंग तिगा एक क्लिपिंग ते 2 मिनटांची 5 मिनटांची 1 वराची 2 वराची क्लिपिंग्स आसताय न्हू. सो ती मज कोत्ताय सगळी आनी एक विडियो कोत्ता. मज केल्या उपरांत एक विडियो जाता. तो एक विडियो जाता आमी अपलोड कोत्ता विडियो यूट्यूबाचेर अपलोड कोत्ता तेन्ना तो प्रोसिजर जाता चॅक इन जाता सगळें की आतां तुमकां सांगता न्हू. सो यूट्यूबाचेर न्हू खूब हें आसता रिस्ट्रिक्शन्स बी आसता. तूं कशें कोत्ता कितें कोत्ता तें खूब चॅक कोत्ताय तुगे तुमी कोणाची कॉपी केला कितें केला तुजें कहलें कॉन्टेंट आहा कोणागे विडियो क्लिपिंग्स घेवन हांव हें कोत्तलें घालतलें म्हाजेर विडियोचेर
ताचेर आनी म्हाका ते कॉपीरायट बी येतले. सो खूब अश्यो वस्तू आसतात. सो हांवें चिंतलें आयज हांव आन्सर करतलें ते कमेंटाक, कित्याक अपकमींग युट्यूबर्स आमगे गोंयची खूब जाणां यूट्यूब जॉयन जाला. बेस्ट ऑफ लक तांकां सगल्यांक. तुमी योय कोराय. चिंतिल्लें की हांव आन्सर करतलें कमेंटाक, कित्याक खूब जाणांक खबर आसना न्हू कशें कितें तें. सो बेश्टें हें आसता न्हू, मीत जाता पळय तकलेन नाका अशें तेजें अशें एड येयलो कितें केलां पळय, खोला एड घायल तेणें ते आमच्या पातीन कांय आसना एड्स घालपाचें. ते यूट्यूब पूण तुगे कॉन्टेना प्रमाणे ते घालताय एड्स. ओके. सो हें म्हाका क्लियर करूं जाय आसलें, म्हाका थोडेशें क्लियर करूं जाय आसलें. तशें खूब जाणांचें बी मोतीन तेणें एटलीस्ट कमेंटाचेर सांगिल्लें म्हाका कशें तें तेजें मोतीन जाल्यार चालें. खूब जाणांचें मोतीन येयलां आसतलें खोले एड येता कितें येता तांकां खबर आसची ना. सो चिंतिल्लें सगल्यांक सांगतलें कशें तें कितें आसता तें यूट्यूबाचेर कशें तें. आनी आयज म्हाका कडेन कांय नाहलोलें अशें घालपा म्हणल्यार चिंत्तालें हांव कितें घालतलें. सो तो कमेंट येयलो न्हू, तो चोयलो आनी आतां म्हाका उगडास येयलो. त्या कमेंटाचेर हांवें म्हणलें चोयलोलें हांव ताका म्हणलें आन्सर करतलें. ताका कळटलें आतां आमच्या हातीन कांय आसना ते एड्स. कितले एड्स घालूंक जाय आनी कितलें कितें घालूंक जाय तें आमगे हातीन कांय आसना, तें तेंगे आसता. प्रॉपर तूं यूट्यूब रिसर्च करता न्हू कसो चलता कितें करता तें जाल्यार प्रॉपरली रिसर्च करची पडटली. म्हाका तितली आयडिया ना. हांव मातशें रिसर्च केलेली, मातशें कितें जाणा तशें हांव तुमचे कडेन शेअर करता. हाव टू स्टार्ट अ यूट्यूब चॅनल हांवें सारकें डिटेलान दिलोली आहा, दाखयलोलें आहा कशें कितें करप तें. कोणें चोवना जाल्यार वचोन चोवपा जाता तो विडियो न्हू. वर्सां पयलीं कितें घायलो कोणें कमेंटार म्हाका सांगलोलें हाव टू स्टार्ट अ यूट्यूब चॅनल कशें कितें तें सांग म्हणून. सो कंप्लीट डिटेल विडियो हांवें ऑलरेडी केलोलो आहा, वर्सां हाटी आसतो तो. कोणाकूय तो विडियो मेळना जाय जाल्यार म्हाका कमेंट सेक्शनाचेर सांगा, हांव तुमकां तो विडियो हाडटा, दितोलें लिंक. ओके. आनी हो आलो आन्सर टू द कमेंट विडियो. इफ तुमकां बरो दिसला कितें बरो दिसला विडियोचेर इन्फॉर्मेशन कितें मेवलां जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. मेची हाल्यांच्या ब्लॉगान कशें डे वयतलो कितें तें चोयतलें हाल्या. आयज रेनी डे न्हू आनी अजिवाकूय तितू बरो नाहलो, सो कांय व्हडलेंशें हें ना. पूण बरो दिसता जाल्यार तुमी सांगाय कमेंटार कशें तें. ओके. टील देन बाय गायज.